करता ताजेर निशेध करता। हो खट्टर म्हणटा ताका हांव सांगपाक सोदतां की बाबा आमकां गरज ना की तुवें सांगपाक सेंट फ्रांसीस झेवियर कोण, तो गोंयचो साहेब, तो न्हू, हाज्या पयलीं थोड्या लोकांनी प्रयत्न केल्लो पूण ते तातूंत अनसफळ जाल्ले आहा, तांकां तितून हे मेळ्ळिना, विक्ट्री मेळ्ळिना। हांव मागतां अशा लोकांक चीफ मिनिस्टरान बॅन करपाक जाय, ह्या लोकांचेर NSA लावपाक जाय आनी हे घुसपेटी लोक आहात हे गोंयान भितर घुसतात आनी खंय तरी गोंयची जी पीस आनी हार्मनी आहा हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमाची ही डिस्टर्ब करपाचे प्रयत्न करतात। हांव गोंयचे आमचे हिंदू भाव हांगा सलाम मारता, कारण जे ऑर्गनायज केल्ले परशुराम जे महोत्सव, आमचे लॉर्ड परशुराम, जे भगवान परशुरामात हांच्या मानान जो एक कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्लो, त्या ऑर्गनायझरांनी काल सांगला की हे जे गोंयच्या साहेबाचेर कितें हे उलयल्यात सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर ते आमकांय वायट दिसता आनी आमी हाचो निशेध करता म्हणून हांव खऱ्या अर्थान त्या कमिटीक सलाम मारता, कारण तुमी एक दाखयला की हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम आमी एकवटान आहा आनी आमकां आमच्या आवय बापायन सदांच दुसऱ्याच्या धर्माक, जातीक, देवाक रेस्पेक्ट दिवपाक शिकयला। फाल्यां कोणूय येतलो आनी परशुराम, भगवान परशुरामाचेर, आमच्या श्री गणरायाचेर उलयतलो आनी आमी ओगी रावचे ना, हें आमचें गोंयकारपण आहा। कारण आमी कोणाच्या धर्माचे बद्दल कोणूय कितें उलयलें आमी सहन करून घेवचे ना। म्हाका याद जाता सांगेच्या विठ्ठल मंदिरांत तांची एक जी प्रभावळ ही चोरी केल्ली, त्या टायमार कोणूच फॉरवर्ड येवं नाशिल्लो, फक्त तांची कमिटी मुखार आयिल्ली, त्या टायमार हांवें तो इशू घेतिल्लो आनी त्या टायमाचेर तेन्नाचे PI प्रवीण गांवसाक आमी उजरान काडिल्लो। याद जाता की तुम्ही पुलीस कितें करता काय हेजेर देवूळ चोरता म्हणून, कारण आमचे देव, आमची देवळां, आमची कॉपेलां, आमची इगर्ज्यो, आमची मशिदां ही आमकां व्हड आनी हेंच आमचें गोंयकारपण, ही गोंयची संस्कृती, हो गोंयचो कल्चर। आयज सुद्दां सांगेचे खंयचे धर्माचे लोक आसूं, हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम, खंय भायर भोंवपाक गेल्यार गळ्याचेर बसना। कित्याक बसना? कारण प्रत्येक सांग्यावेलो हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम चिंतता की बाबा एकूच गडो सांग्यार आहा, तो म्हणल्यार पायक देवाचो गडो, ताज्या भायर दुसरो गडो ना, हें आमचें मन आहा। सो हो आमचो भावार्थ, हो आमचो विश्वास, ही आमची श्रद्धा, हे हालोवपाचो प्रयत्न या खट्टरातले कोण खट्टर करता त्या खट्टरांक काढून सामकें भायर मारपाक जाय। आनी फाल्यां होच खट्टर न्ही, खंयचोय मनीस भायल्यान गोंयांत येता आनी आमच्या खंयच्याय देवाचेर, गोंयच्या साहेबाचेर, आमच्या श्री गणरायाचेर जावं आमच्या मुस्लिम भावाच्या देवाचेर वा देवळाचेर कितें उलयतात तर आमी ओगी रावचे ना। कारण गोवा बिलोंग्स टू हिंदू, क्रिश्चन, मुस्लिम आनी गोंयांत आमी तिनूय धर्माचे लोक एकवटान मोगान रावता। हो एकवट असल्या खट्टराच्यान केन्नाच कुशीन काडपाक जावचे ना आनी खंयच्याय धर्माचेर, हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिम खंयच्याय धर्माचेर कोण उलयलो आमी ओगी रावन घेवचे ना आनी हाजो आमी निशेध करता। आयज ताची FIR लॉन्च जाल्या, हांव मागता सरकारा लागीं जाता तितले बेगीन खट्टराक अरेस्ट करपाक जाय आनी एक स्ट्रॉंग मेसेज वचपाक जाय की हले खट्टर बिट्टर कोण येतले गोंयांत कोणाच्या देवांचेर धर्माचेर कितें उलयतले आमी ते खपोवन घेवचे ना। कारण गोंयांत भितर हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिम आमी एकवटान आहा, एकवटान आसले, एकवटान आहा आनी आमकां एकवटान आसतले। इतकें सांगपाक सोदता। आमी हिंदू भावांगेर चवथ जाल्यार तेगेर माटोळी बांदपी वचपी आमी गोंयकार, वरात गोंयकार, ते आमगेर नेवऱ्यो करमळां करपाक येवपी हें आमचें गोंयकारपण। मुस्लिम भावागेर बिर्याणी जावं शीरकुर्मा तांच्या ईदाक खावपाक वचपी आमी हिंदू क्रिस्तांव, हे आमचो एकवट आहा, हो आमी सांबाळुया आनी असले खट्टर बिट्टर म्हणटा पळय हांकां लागून आमी खंय तरी हो आमचो एकवट पिड्यार ना जावचो मागता। आनी जे ऑर्गनायझर आहात तांकांय वालोर दिता की तांणी काल ताबडतोब हाजो निशेध केला की हो जो स्पीकर तांणी हाडिल्लो तो स्पीकर बरो इंटेलेक्च्युअल म्हणून हाडलेलो म्हणून तांणी बाबड्यान सांगला आनी आमकां खबर सुद्दां ना म्हणून की हो नालायक खट्टर म्हणटा तो अशें उलयतलो म्हणून। हो आमचो हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम मध्ये एकवट काडपाक सोदता। आमच्या भायले स्पीकर आमकां नाका, आमचे गोंयचे स्वामी ब्रह्मेशानंद अशे स्वामी आमच्या लागीं आहा, जे स्वामी खऱ्या अर्थान गोंयचो सगळ्या धर्माक एकठांय व्हरपाचो तांकां काप आसला। असले स्वामी आसतना हे खट्टर बिट्टर म्हणटा तांकां हाडून गोंयचो सुशेग कोणें पिड्यार करचो न्ही। आमचे गोंयचे कोणूय जावं हिंदू, मुस्लिम, क्रिस्तांव, गोंयचे रगत ते गोंयचे रगत, आमी गोंयकार मोगाळ काडजान आनी आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिम एकवटान आहा। होच एकवट आमी सांबाळुया आनी एक स्ट्रॉंग मेसेज देशभर धाडुया, भारतभर धाडुया की गोंयचो एकवट खट्टर न्ही, खट्टराचो बापूय सुद्दां येयल्यार आमचो एकवट तोडपाक शकना। देव बरें करूं।